तुझ्या गोरसा सोम्या नाम करता तुझी पवित्र वाणपण आम्ही वागणता आपले रुगावर मी आख्या संसारा संतोषू देलो देव आमची कामृत करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया करू देव आमची कामृत करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया करू देव आमची कामृत करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया देव आमची काकलूत करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया करू देव आमची काकूट करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया करू तुझ्या कुर्साक सोम्या नमन करता तुझे पवित्र वाणपण आम्ही वागणता आपले रुगावर मी आख्या संसारा संतोषू देलो देव आमची काकूट करू आणि आमका आशीर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर पावो आणि आमची दया करू मोगाच्यानं जेजूच्या कुर्सा मरणा पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां देवाच्या आशिर्वादा वयर आशिर्वादां मेळ्ळ्यात. देवान विंचून काडलेली पर्सां आमी कशें गोत्तू आमी देवान विंचून काडलेली पर्सां आमकां जेजूच्या जल्माचो ताचे शिकोवणेचो
ताच्या मरण आसो आनी पुनर्जीवनपण आसो, शुभ संदेश आयकोवचे भाग मेळ्ळा आनी आयकल्ल्या शुभ संदेशाक पात येवचे भाग मेळ्ळा, ते उसारचे भाग मेळ्ळा आनी दुसऱ्या लागीं हें वांटून घेवचे भाग मेळ्ळा, आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवोवचे भाग मेळ्ळा. ही जावन आसा साक्ष आमी देवाची परजा, देवाक भोव लागींची परजा म्हणजे देवान आमकां ताजीच करून घेतल्यात. मगचें आमी आशिर्वादा वयर आशिर्वादां जोडलीं जावन आसा आनी ह्या आशिर्वादां आमचे जावच्या खातीर सोमी आमचे खातीर कुर्सार मेलो. ताजे तो साखरी जावन आसा आमच्या सर्व आशिर्वादांचे मूळ. हें गायन आमी गात आसतना सगळें की आमी देवाची विस्तार आशिर्वादां मागता. विशेश करून आमच्या कुटुंबांत आसची सगळ्या रितीचे गोंदळ कुरीस कुटुंबांत आसचेच आसले, जावं पुरो ते संबंदांत, जावं पुरो आमच्या आर्थीक परिस्थितींत, जावं पुरो आमच्या वेव्हारांत, जावं पुरो शेजाऱ्यां मदें, जावं पुरो साबेंत, जावं पुरो फिरकेचेंत आमकां दोसचीं सगळीं सावालां, सगळे कुरीस, सगळे कश्ट, सगळी पिडा, सगळ्या रितीचे कश्ट जेजूच्या कुर्साक आमी समर्पण दिवया. कुर्सार आमचे खातीर प्राण दिल्ल्या जेजूक आमी समर्पण दिया. ताज्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणटा पवित्र पुस्तक. परत्यान आमी हें गायन आनी टिकात आसतना मोगाचें आमी सगळे आमचे कश्ट जेजूक समर्पण दिवया आनी ताजी आशिर्वादां आमचे कन्न खांदया. तुज्या पुरसाक तुझ्या कुर्साक सौम्य नमन करता, तुझे पवित्र जीवनपण आमी वाखणता. आपले रुखा वरवीं आख्या संवसाराक संतोषू देलो. देव आमची काकलूत करूं आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको आनी आमची दया करूं. देव आमची काकलूत करूं आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको आनी आमची दया करूं. देव आमची काकलूत करूं आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको आनी आमची दया करूं. हालेलुया, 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 हालेलुया. Sing dance, hallelujah, la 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 la. Hallelujah, la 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 la. Ruah la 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 la. Ruah shivranaria, rabagarana magaria.
sugar namagaria ramagara ramagaria sugar naria ramagara rua ra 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 rua ra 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 ra. आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पविसा तुझ्या राज आमकां ये तुझी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांचा आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आमी आमचे सुकुल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार नामान मरिये कृपेन भरुल्ले सोमी तुजे सांगाता श्री हां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुसू जेसू भगवंती मरिये आमो पसत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी जय क्रिस्त देव आमकां समेस्ता त्या विस्नार आशिर्वादांनी बरो थँक्यू मारिया मारियाक तुमी ताज्या कीबोर्ड प्लेइंगा विशयान ताज्या सिंगिंगा विशयान जायत्या जाणांनी बरे शब्द उसारल्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सक्कड भुरग्यांक सक्कड आमच्या कुटुंबाच्या हर एका भुरग्यांक देव विशेष कृपेन भरून दी संतोषान भरून दी ताजी सेवा करचे भाग हर एका आमच्या भुरग्याक फावो जावन दी म्हणून आमी हर एका राती आमच्या मागण्या वेळार तुमचे खातीर मागता आमेन.